भोव मोगाच्यानो भोव पवित्र सक्रामेंताच्या आराधन करच्याक देवान म्हाका तुका आमकां समेस्तां विंचून काडला. तर हो वेळ सुमयेच्या हाजरपणांत भोव आत्ता बरी थरान आनी भक्तीपणान आमी करचया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर देव आपल्या परजेक सांडचोना, आपल्या दायजाक तो कधीच सांडचोना. कीर्तन 90:4 बोल. साम 194 वर्स 14. आमी देवाची परसा, देवाचें दायज. तर बोपय सक्रामेंतांत सुमया जेजूक स्वागत करया. गावन ते हिंदींत कंतार मेरे यीशु तेरे भवन में आया हूँ. मेरे यीशु यीशु मेरे यीशु यीशु यीशुवा बेटा और अर्पण लाया हूँ, जो भी है तूने दिया, करता हूँ तेरा शुक्रिया. जो भी है तूने दिया, करता हूँ तेरा शुक्रिया. मेरे दया से बसा है जहां, तू पवित्र है प्रभु, तू है महान. तेरी स्तुति महिमा करे बार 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 बार. मेरे यीशु यीशु मेरे यीशु यीशु यीशुवा. और अर्पण लाया हूँ, जो भी है तूने दिया, करता हूँ तेरा शुक्रिया. जो भी है तूने दिया, करता हूँ तेरा शुक्रिया. मेरे यीशु मेरे यीशु यीशु यीशुवा.
महिमा ग्लोरिया महिमा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. केदेवर ते भाग आमचे समयाच्या दिसा साबाताच्या दिसा बोपय सक्रामेंताचें आराधन कर ताच्या हजरपणांत आमी वेळ करचो ताच्या हजरपणांत करशिल्लो हरी एक वेळ सरकार आमकां वर्तें दायज जावन बदलतलें. आनी हांगासर सर्वेस्पर देव आमच्या लागीं उलयता. पवित्र पुस्तक मोगाच्यान आमी उक्तें करया. थंयसर मुणयो बूक आमी काडया. बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 16 वर्स 3. बुक ऑफ प्रोवर्ब्स मुणयो बूक अध्याय 16 वळ 3. देवाचें उतर म्हणटा, तुजें काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुजे येवजण्यो सुफळ जातल्यो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. तुजे हरी एक तेसा तुजे हरी एक गरजो तुज्या विशांत, तुज्या कुटुंबाच्या सांद्या विशांत, तुज्या काजारी जिविता विशांत, तुमच्या भुरग्यांच्या शिकपा विशांत, ह्या भुरग्यांच्या बऱ्या फुडारा विशांत, ह्या तुमच्या व्यापार वहिवाटा विशांत, तुमच्या कृशे विशांत, तुमी हातीन घेतलेल्या हरी एका येवजणे विशांत, हरी एक तुमचो हुस्को बोपय सक्रामेंताच्या पांयां तळा दवरा. तुमचे हरी एक येवजण तो सुफळ करतलो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. देखून म्हज्या उपरांत सांगा, तुमचें काम सर्वेस्पराच्या अधीन करात आनी तुजे येवजण्यो सुफळ जातल्यो. तुजे सर येवजण्यो सर्वेस्पराच्या अधीन कर. एंट्रस्ट ऑल युअर प्लॅन्स टू गॉड. Entrust all your plans to God, and He will make you successful, and He will make you fruitful, and He will make you powerful. वय मोगाचनो हरी एक तुझ्या गरजांनी तो पावता. हरी एक तुझी पिडा गुण करता. हरी एक तुझ्या जिवितांत हरी एका गरजांनी वरते आजापा विजमिता महत्कार्यां कर. तुझ्या जिवितांत ताची पदवी दाखयतलो. देखून कीर्तन 149 चवथी वळ आमी काडया. प्लीज टेक Psalms 149 verse 4. म्हणटा, सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दोबळ्या धाकट्यांक तो जैत तसो मुकुट दिता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा, कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दोबळ्या धाकट्यांक तो जैत तसो मुकुट दिता. सर्वेस्पर देव तुजो मोग करता. सर्वेस्पर देव तुजो मोग करता. दोबळ्या धाकट्यांक तो जैत तसो मुकुट दिता. तुज्या कश्टांत तो तुका पावता. तुजे कश्ट तो नपैस करता. तुझी दुकां तो पुसून काडता. पापसल्ल्या काळजा बरें करता. पापसल्ल्या काळजाच्या तो बरें करता. तांचे घाय तो गुण करता. हालेलुया. होसाना. कीर्तन 86 दावी वळ म्हणटा. बुक ऑफ Psalms चॅप्टर 86 वर्स 10. कित्याक सर्वेस्पर देव एकलोच व्हरतो, तो विस्मितां करता आनी तो एकलोच सर पदवेदार. हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा, कित्याक तूं एकलोच बरो, कित्याक तूं एकलोच व्हरतो, तूं विस्मितां करताय. तूं एकलोच देव. समियान जेजू ह्या बोपय सक्रामेंतांत तूं खरोच हजर आसाय. तूं एकलोच व्हरतो, तूं विस्मितां करताय. तूं एकलोच देव. मोगाच्यान दोळे धांपून आमचे हरी एक गरजो आमी उडास करया. जर तर आमच्या जिवितांत एक गरज आसा, एक तेसांव आसा, एक आमची एक आशा आसा, देव ती पंता पावोंक शकता. तुज्या जिवितांत एक वर्तें विजमीत कर. तुज्या जिवितांत जे कितें गरजेचें तें सगळें तो दिवंक शकता. तो यहोवा जायरा, याहवे इरहे, गॉड द प्रोवायडर, गॉड हू प्रोवाइड्स एवरीथिंग दॅट यू नीड. भावार्थान आनी विश्वासान म्हणून सर्वेस्परा देवा तूं एकलोच व्हरतो. तूं विस्मितां करताय. म्हज्या खातीर तूं विस्मितां करताय. म्हज्या खातीर तूं आजापां करताय. म्हजी पिडा गुण करताय. कसलेच वक्तांनी न्ही, कसलेच आलो पालो न्ही, कसलेच मुलाम न्ही. बगार तुज्या उतरांनी तूं म्हाका गुण करताय. तूं म्हजी पिडा पयस करताय.
दिताय पयस करताय. म्हाका सावध दिताय म्हाका सावध दिताय. म्हाका बरी भलायकी दिताय भलायकी दिताय. म्हाका पेकयताय म्हाका पेकयताय. म्हज्या जिवितांत जिवितांत आशिर्वादां वयर आशिर्वाद दिताय आशिर्वाद दिताय. हालेलुया हालेलुया. होसाना होसाना. हालेलुया हालेलुया. आमी कशें मागा जाय की म्हणून मोगाचें न्हू कीर्तन 83 ओळ आमकां म्हणटा बुक ऑफ साम्स चॅप्टर 80 वर्स 3 देवा आमकां परतून वयर काड तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फंकोवन दी आनी आमकां सोडवण मेळटली प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा सर्वेस्परा सर्वेस्परा. आमकां परतून वयर काड वयर काड. तुज्या मुखामळाचो परजळ मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय आमचेर फांकय. आनी आमकां सोडवण मेळटली आमकां सोडवण मेळटली. समिया जेजू समिया जेजू. आमकां परतून वयर काड परतून वयर काड. आमच्या दुबळीकायेंतले वयर काड आमकां वयर काड. आमी काम नासतना कश्ट नासतना कश्ट येताव येताव. प्रमोशन नासतना कश्ट नासतना कश्ट येताव येताव. विजा नासतना कश्ट नासतना कश्ट येताव येताव. पासपोर्ट जाय नासतना कश्ट पासपोर्ट नासतना कश्ट येताव येताव. परमनंट रेसिडेन्सी नासतना कश्ट येताव कश्ट येताव. सिटीजनशिप नासतना कश्ट येताव कश्ट येताव. आमकां परमनंट रावोंक नासतना कश्ट आमकां कश्ट येताव येताव. भाड्याच्या घरांत आमी कश्ट येताव आमी कश्ट येताव. पिडे शिडे वरी कश्ट आमी कश्ट येताव येताव. परीक्षा आसतना आमी कश्ट येताव आमी कश्ट येताव. जाणवाय नासतना कश्ट नासतना येताव कश्ट येताव. उगडासाचेर सकत नासतना कश्ट कश्ट येताव येताव. आमच्या पातका वरवीं आमी कश्ट पातका वरवीं आमी कश्ट येताव आमी येताव. केल्ल्या खोटेपणा वरवीं कश्ट वरवीं कश्ट येताव येताव. पूण तूं आमकां वयर काडूंक शकताय वयर काडूंक शकताय. दोबळ्यांक दोबळ्यांक. गोबरांतलो तूं वयर काडताय तूं वयर काडताय. शेणांतलो तूं वयर शेणांतलो उबारताय वयर उबारताय. म्हाकाय तूं वयर उबार म्हाका तूं वयर म्हजी उबार. काकूत कर म्हजी काकूत कर. म्हजे बेरमत पाव म्हजी बेरमत पाव. म्हजी काकूत कर म्हजी काकूत कर. म्हजी दया कर म्हजी दया कर. म्हजेर आशिर्वाद घाल आशिर्वाद घाल. हालेलुया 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 ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತಾಮಳೆಯ ಗೀತ್ ಅಪರಬಯचे असा आमच्या दैविक उलो रेत्री मंदिराचो बूक हो दैविक मधुर गीतेಗಳು कन्नड भक्तिगीतेಗಳ संग्रह तुमच्या लगे नाजाल्यार आमच्या स्टॉलान मेळटा तुम्ही फोन केल्यार आमच्या ऑफिसात तुमच्या घरास पोस्टार ते धाडटले नाजाल्यार हांगासर आयल्यार मुलकी कारनाड आयला हो बूक तुम्ही घेया हे गीत आमी गावया E30 पेज नंबर 81 80 आणि 1 पान नंबर ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿ ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ बेसायदा नळ्या लागीं 38 वर्सांत हांव राखून रावलो तो हार मारलेलो बिडेस्त जेजू ताच्या जिवितांत येता जेजू ताका गुण करता बरें करता तुज्या जिवितांत आजच देव अजापां करूं आशेता विजमितां करूं आशेता देवाक उलो मार हे दोळपर्यंत तुवें उलो मारलेल्या तरी थरान तेजूक उलो मार जेजू म्हाका गुण जावंक मन आसा म्हूण सांग जेजू तुका विचारता तुका गुण जावंक मन आसा की तुका बरो जावंक मन आसा की तुका जिणी बदलूंक मन आसा की तुज्या जिवितांत आशिर्वाद येवंक मन आसा की बरो न्हू तुज्या बापान जिवीत संतोष शांती समाधान तुका जोडूंक मन आसा की आजच म्हूण जेजू म्हाका मन आसा जेजू हे म्हज्या जिवितांत म्हजें काळीज तुका दिता जेजू आसतान म्हजें काळीज तुका दिता म्हणटा आसतना जेजूचे बापूय काळीज तुजेर आशिर्वाद घालता आपय ताका तुज्या जिवितांत ನಿಮ್ಮ ಆತ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ ನೀವೆನ್ನ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾತ ನೀವೆನ್ನ ಸತ್ಯವಚನ ನಿಮಗೆ ಮಹಿಮೆವೋ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನೀವೆನ್ನ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾತ ನೀವೆನ್ನ
ಸತ್ಯ ವಚನ ನಿಮಗೆ ಮಹಿಮೆವೋ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ. सिनागोगाचो अधिकारी जाहीर जेजू लागीं परतून ये म्हज्या घरा ये, म्हजी धूव पिड्यांत पडल्या तिका बरें कर. आनी जेजू जायराच्या घरा वचून ताचे धुवेक आपडटा, तितल्या ताची धूव मरण पावल्या तरी मेल्ल्या ताचे धुवेक तो हात धरून उखलता. ताबिता घुम, ल्हान भुरग्यां उठ. मेल्लें भुरगें उठलें, लोक सगळो हांसतलो. मेल्ल्या भुरग्या जेजू म्हणटा चली न्हिदल्या म्हणून. म्हाका जेन्ना आमी सगळीं मेल्यार देवाक न्हिदल्या बरें देव आमकां उठयता, मेल्ल्यांक सयत तो जीव करता. ताका साथ जालें कितेंच ना, तुवें मात ताका उलो मारी जाय. वय संवसाराक लबता नाका भावा भयणी, हो संवसार नाश्वर. संवसाराचे सर वायट सवयांक लबता नाका, तांचे तावन पयसर तुका ते नाश करतले. वय सोर येता फकत तूं सोरूंक, जिवेशे मारूंक आनी सत्यानाश करूंक. तुजी हरी एक वायट सवय ल्हान या व्हड तुका सत्यानाशाच्या वाटेर व्हरता. देवाचे उपदेश मोड तूं जीव अनासाय तर, देवाच्या उपदेशांतून पयस सरलाय तर आळसाय, राग, मोसर, हगेन, जिद्द, पोटार्थपण, व्याभिचार, अनिष्कळपण, फसडेपण, हरी एक तराची आळसाय तुझ्या जिवितान भितर सरल्या तर ताचे तान मेकळो जा. देवाक उलो मार. त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन एकच म्हणे, हांव सोम्याक आपडेन जाल्यार हांव बरी जातलें. तिने जेजूच्या आंग वस्तूर आपडल्या आनी ती बरी जाली. तूं जेजूक आपड. ह्या सगळी दोळे दांप आनी तुज्या काळजांत म्हण जेजू आसता. म्हजें काळीज तुका दिता, म्हजें मन हांव तुका दिता, म्हजी गोड हांव तुका दिता, म्हजें जिवीत हांव तुका दिता. पळय सर्वेस्पर देव कितलीं अजापां विस्मिता तुज्या जिवितांत करतलो. एकच एक घडी तूं देवाक उलो मार आनी देव हजर जातलो तुज्या जिवितांत. ದುಷ್ಟ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ನೀ ಬಿಡಿಸಿದೆ, ನಿಮ್ಮ ಗಾಯದಿಂದ ನನ್ನ ಗುಣಪಡಿಸಿದೆ. ದುಷ್ಟ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ನೀ ಬಿಡಿಸಿದೆ, ನಿಮ್ಮ ಗಾಯದಿಂದ ನನ್ನ ಗುಣಪಡಿಸಿದೆ. ನೀವೆನ್ನ ಮುಕ್ತಿದಾತ, ನೀವೆನ್ನ ಸೌಖ್ಯದಾತ, ನಿಮ್ಮ ಕೃಪೆಯು ಸಾಕುವೋ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ. ನೀವೆನ್ನ ಮುಕ್ತಿದಾತ, ನೀವೆನ್ನ ಸೌಖ್ಯದಾತ, ನಿಮ್ಮ ಕೃಪೆಯು ಸಾಕುವೋ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ. ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ. ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ. ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ. ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, शांती तो म्हणजे समाधान तो म्हणजे बरी भलायकी तो म्हणजे सासनिक जिवीत तुझ्या शिवाय दुसरं सोडवणदार म्हाका ना, तुझ्या शिवाय दुसरं साल्वादोर म्हाका ना.
तुझ्या शिवाय दुसरो देव म्हाका ना. तूच समजो सरपदवेदार सर सत्यवंत. तू एकच स्त्री एक उतर उलयल्या पुरो आजच म्हजें जिवीत बदलता. सम्या एक उतर उलयल्यार पुरो त्या भारतीमयवान तुका उलो मानलो. त्या भारतीमयवान तुका उलो मानलो. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट. तुवें ताच्या दोळ्यांक दिसतली ताचें जिवीत बदलिलें. भिकारी जावन आसलो तो वय वर्तो ग्रेस्त मनीस कित्याक ताका दोळ्यांची दिश्ट मेळ्ळी. संवसारी आस्त बदीक आनी हिरवी सगळी ताका मेळ्ळी. वय सम्या हांवें उलो मानता. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजे बेरमात्मा हांगासर असल्या पिडेस्तांक गुण कर. दोळ्यांची दिश्ट नासल्या दोळ्यांची दिश्ट पावकर. कॅन्सर पिडेस्तांक गुण कर. स्पॉन्डिलायटीस गोमट्याची दूख बुजांची दूख असल्यांक गुण कर. दोंपरागांठीची दूख आसा तांकां गुण कर. जेजू दोंपरागांठीची पीड आसल्या हर एकल्यांक गुण कर. थंयसर पायांच्या पांदा किडे जाल्यार तांकां गुण कर. जेजू सोलोंक जायना त्या सोलोंक तूं हाता पांयांक गोड भलायकी दी. वेंकटाचे दुखीन कश्ट जातात जेजू. डिस्क प्रलॅप्स जावन कश्ट जातात. लंग्साची पिडा आसा कश्ट जातात. जायत्या जाणांक गिरवणेची समस्या आसात. ऍसिडिटी आसा गॅस्ट्रायटीस आसा पायल्स जाल्यात आल्सर जाल्यात. जेजू गुण कर. जेजू त्या मूला व्याधी पिडेतान गुण कर. आनकिडी त्या कॅन्सरान गुण कर. हांगा किडनी फेलियर जाला डायलिसीस जावन आसा गुण कर. जेजू फायब्रॉइड्स आसात PCOD आसा फॅलोपियन ट्यूब ब्लॉक जाला रक्तस्रावाची समस्या आसा. जेजू गुण कर. जेजू तुझ्या दयेन गुण कर. तुझ्या काकुतीन गुण कर. तुझ्या गुण करच्या सक्तेन गुण कर. कामनांतल्यान काम फाव कर. सम्या एक बऱ्यांतलें बरें काम फाव कर. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन फाव कर. तांकां परमनंट रेसिडेन्सी फाव कर. तांकां विजा जायशे कर. तांकां पासपोर्ट जायशे कर. तांचे घराचे दाखले वेळार जायशे कर. आधार कार्ड जायना ते आधार कार्ड जायशे कर. वय तांकां त्या राशन कार्डार तांचें नांव पडोवन दी. वय तांकां जाय आसलें ते वॉटर कार्ड वेळार तें जावं दी. तांचो जागो इकूंक आसा तांकां 9/11 जावंक आसा. प्लॉटिंग जावन आसा. वय तांकां तें वय तांचे जागो जे कितें विकूंक आसा वेळार विकून वचोन दी. तांकां नवो जागो काडूंक आसा वेळार तांच्या नांवार जावं दी. एजंटाक पयशे दिल्यार तांचे फ्लॅट नांवार जावं दी. हर एक संगती जेजू तुका आमी समर्पण दिता. गाजर जावंक शेतात बरी सैरीक तांकां जावं दी. वेळार एक बरी सैरीक जावं दी. जिवीताची सांगातीन तांकां भोव कर. जिवीताचो सांगाती तांकां भोव कर. वय काजराचें कार्य बऱ्या तरान जावं दी. पयशाचो तात्वार पयसो रावन दी. भाव भयणी मध्ये जागो वेळार विंगड जावं दी. वांटे जावं दी. वेळार भुरग्यांचे देण्यांतल्या भुरग्यांचे देणे भोव कर. सम्या जेजू धावेची परीक्षा बरयतात PUCची परीक्षा बरयतात त्या सर भुरग्यां खातीर मागता. सम्या जेजू तांकां जाणवाय फोव कर. बोगडासाची सकत फोव कर. बरें कर. शिकोवंक तांकां फोव कर. वायट सवय आमच्या सर भुरग्यांक तावन पयस कर. आळसाय आनी लेकावर ते मोबायलार चिटकोवचे या TV पळोवचे भोवचे या गमाता मारचे. शिकोवंक ना जावचे या शिकता वेळारच परीक्षा येताना पिड्यान पडचे. ह्या सर वायटाच्या बंदड्यांत तांकां निवार. सम्या जेजू हालेलुया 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 हाला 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 हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भोव मोगाचें नांव देवान आशेंची एकच जावन आसा. आमी हर एक फावटी देवाच्या हाजरपणान जियेचे. आमी काम करतना वावर करता आसतना एक सुरे आसता ह्या सकाळां सांगता आसतना सदांच देवाचे उपादेश आमी पाळी जाय म्हणून मोगाचें देव आशेता. नाजाल्यार आमच्या जिवितांत सकयल संगती तो बरें करूंक आशेता. हांव तुमकां हर एका संगतींनी सुफळ करतलो म्हणटा. यहोशुवाक ताणें म्हळें बूक ऑफ यहोशुवा चॅप्टर 1:9 यहोशुवाचो बूक अध्याय 1:9 हांवें तुका फरमायलां न्ही गी दृढ राव आनी थीर राव आनी तूं भियेनाका. तूं खंय गेल्यारय हांव तुजे समें आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितली अपुरबायेचीं उतरां. समी जेजू म्हणटा आमकां तुवें दृढ रावाजे आनी थीर रावाजे. यू मस्ट बी कॉन्फिडंट and you must be courageous for wherever you go the Lord accompanies you. मग जेन्ना समी जेजू आमचे सांगात तसो आसा. थोडे फावटी काम ना जाता. थोडे फावटी काम वेता. ह्या काम वेची साध्यता आसा. थोडे फावटी आमकां आमी निराश जाता. हांव देदेस्पर जाता. हांव वायट सवय हांकां वळख जाता. आनी थोडे फावटी मग जेन्ना आमकां जायते जाण अडकळ घालतात. ह्या दुश्ट सकत पाताळ सकत आमकां कश्ट आमची शेजारची ह्या मोगाची मनशां आमचे विरोध कितें सगळें पितेसपणां करतात. आनी आमच्या जिवितांत व्हड एक सलवणी येता. आमची कुडीक पिडा येता. या आमी आर्थीक तरान आमचे पयशे होगडायता. ह्या दिसांनी जायते तरांचे स्कॅम आसात. ऑनलायन पयशे होगडायता. आमी खंय इन्वेस्ट केल्या थंयसर पयशे आमी होगडायता. खंय आमी शेअर मार्केटीन गेल्ल्या वेळार ती कंपनीज लॉस वता आनी कोणाक दिल्ले पयशे वेळार ते फाटीं येनात. पूण मोगाच्यान आमी भियोन वचो. मोगार सम्यान जेजून आमकां सांगिल्लें बरी दृढ आनी थीर राव. मोगाच्यान आमी दृढ रावची थीर रावची गरज आसा. भियेन आसतना रावची गरज आसा. आनी हाका मोगाच्यान आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा. देखून जेजून म्हणा पवित्र आत्मा येतच तुमकां बळ मेळटलें. धर्मदूतांच्या कृत्या बुकांत अध्याय 1:8 Acts of the Apostles chapter 1:8 when the Holy Spirit comes upon you you will be filled with the
power from above. तर आमचे हात उक्ते दर्या, दोळे आम्ही धांपया, शम्याचे दर्शन घेवंक प्रयत्न करया. सुरवेर आमकां इल्लोसो उजवाड दिसता. चड आनी चड त्या उजवाडाचेरच आमचें मन केंद्रीकृत करया. आमचें ध्यान त्या उजवाडाचेरच आसूं आनी चड तो उजवाड सोडून दी आमच्या मनांत काळजांत तो प्रकाशीत जावं दी. आमच्या जिविताचो काळोख सगळो पयसरून दी. निरासपण, कंत, बेजाराय, वायट संवयो, नास्तीक म्हण देव ना म्हणल्यार तसलीं चिंतना सवालां आमचे तान पयसरून दी. जिवितांत आनी मुखार उदरगती ना म्हणल्यार तसलें निरासपण, देदेस्परपण आमच्या जिवितांत पयसरून दी. बगार थंयसर पवित्र आत्म्याचो उजवाड परजळून दी. देवा बापा लागीं मागया, बापा तुवें तुज्या पुता जेजू थंय तुवें आमकां बसयलाय तो पवित्र आत्मो. सर्गीन थावन येवची ती सकत देवान येवन दी बापा. आमकां हरी एकल्यान ते पवित्र आत्म्याची सकत आमकां दी देवा. आमी भक्तीन आनी पातयणेन मागया. पवित्र आत्म्या काळजांत म्हज्या तूं ये, उज्यान म्हाका बर. पवित्र आत्म्या काळजांत म्हज्या तूं ये, तुज्या उज्यान म्हाका तूं बर. D38 D32 पेज नंबर 107 107 107. पवित्र आत्म्या काळजांत म्हज्या तूं ये, पवित्र आत्म्या काळजांत म्हज्या तूं ये. म्हज्या काळजांत ये आनी म्हाका तूं तुज्या पोळान आनी देण्या. म्हज्या काळजांत ये आनी म्हाका तूं तुज्या पोळान आनी देण्या. ये पवित्र आत्म्या तुज्या उज्यान म्हाका तूं भर. ये पवित्र आत्म्या तुज्या उज्यान म्हाका तूं भर. लालेवन मागा, अत्रेगान मागा. देव आज तुज्या जिवितांत जे कितें मागताय तें दिवंक आशेता. दोनी हात वयर कर माग, लालेवन माग, हे सगळे माग. अशेंच देवाचे आशिर्वाद मेळटा म्हण चिंती नाका. हात वयर कर, काळजांत जावन माग, तुजें जिवीत देवाक समर्पण दिवन माग. तुज्या मतींतली सगळी वायट चिंतना सगळी तुजे तावन पयस कर देवा लागीं माग. भावार्थान माग. आजच देवाचे उपदेश तुज्या जिवितांत पाळटलो म्हणून दृढ निर्धार कर. पवित्र आत्म्याक लालेवन माग. देव तुज्या सर गरजांनी पावतलो. पवित्र आत्म्या मनान म्हज्या तूं ये, पवित्र आत्म्या मनान म्हज्या तूं ये. म्हज्या मनांत ये आनी म्हाका लाभय तुजी देव भक्त आनी भिरांत. म्हज्या मनांत ये आनी म्हाका लाभय तुजी देव भक्त आनी भिरांत. ये पवित्र आत्म्या तुज्या मोगान म्हाका तूं भर. ये पवित्र आत्म्या तुज्या मोगान म्हाका तूं भर. हे पवित्र आत्म्या म्हज्या जिणयेंत तूं ये, म्हज्या जिणयेंत ये आनी म्हाका तूं दी तुजी जाणवाय आनी गिन्यान. पवित्र आत्म्या तुज्या शांतीन म्हाका तूं भर. पवित्र आत्म्या जिणयेन म्हज्या तूं ये, पवित्र आत्म्या जिणयेन म्हज्या तूं ये. म्हज्या जिणयेंत ये आनी म्हाका तूं दी तुजी जाणवाय आनी गिन्यान. म्हज्या जिणयेंत ये आनी म्हाका तूं दी तुजी जाणवाय आनी गिन्यान. ये पवित्र आत्म्या तुज्या शांतीन म्हाका तूं भर. ये पवित्र आत्म्या तुजे शांतीन म्हाका तूं भर. ये तूं पवित्र आत्म्या, ये तूं
hallelujah, hallelujah, hallelujah. भासांच्या धण्याने देवा कर गाणी होगळा. Use the gift of tongues to praise God, glorify God. Use the gift of tongues. Praise Him with the best of words from the Holy Bible, the best of emotions. देवाला की लालेवन माग भोगणानी माग त्या काळजान त्या पर्यंत बऱ्या उतरानी भावार्थान बात्येने तू माग. हालेलुया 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 हालेलुया. मागा तुम्ही घेतल्या वडे या तुमका उक्त्या जातले, सदा तुमका मिळतले. सदा तुम्ही पवित्र पुस्तकातली उतरा आणि मागा देवाला. सदा तुम्ही बऱ्यांती बरी उतरा पवित्र पुस्तकातली आणि मागा. बोडे या सर्गीची दारा बडवून मागा आणि देव तुमका दया दाखयतलो. देव तुमची काकोत करतलो. देव तुम्ही मागले हरी एक हो करतलो. खालत्यांचा या देवा मुखार देव तुमका वर्त करतलो. देवा मुखार खालत्यांचा या देव तुमका वर्त करतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हो मोगाचनो हो फेब्रुवारी महिनो भोव एक कुरपेसो विशेष म्हयनो जावन आसा. ह्या फेब्रुवारी म्हयन्याच्या 2 तारखेर समिया जेजूक तेंपलांत भेटयिल्ले फेस्त आमी करता. म्हणजे जेजू बाळकाक मरियमायेन तेंपलांत भेटयिल्लें. म्हणजे आमकांय आमच्या आवय बापायनी आमी ल्हान आसतना तेंपलांत भेटयलां. म्हणजे आमी देवाचेंच आनी देवाचें जावनच आमी जियेजय. जिविताच्या तरणाटपणान मोगाचें न्हू आमचे थंय तरणाट येता आसतना सांगात आसता थोडे फावटी गर्व आनी अहंकार येवंक साध्य आसा. पूण हो गर्व आनी अहंकार आमी आमचे तावन पयस करी जाय. कित्याक ಮೇಲಿರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಇಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ. ह्या कन्नडा शब्दाचो अर्थ जावन आसा वयर आसा आमचें शाश्वत घर. तें आमचें कुळार. थंय तावन आमी आयिल्ल्या थंयसर आमी पाटी वसोंक आसा आनी संवसारांत आसचें. मोगाचें तें क्षणीक 4 दिसांचें तरणाटपणार येवच्या त्या गर्वाक अहंकाराक त्या व्हडपणाक आमी पयस कर. हरी एक तरेची आळसाय गर्व आबलेस मोसोर हगे ह्या हर तराचें निरासपण आमी पयस करी जाय. देवाच्या हाजरपणांत आमी जिये जाय. मोगाचें देखून ह्या म्हयन्यांत आमकां जायत्या माटतिरांची जिणी आमच्या दोळ्या मुखार आसा. सांत ब्लेइजाची, सांत जॉन डी ब्रिटोची आनी सांत गोन्सालो गार्सियाची. आनी विशेश जावन मोगाचें आमकां आसा एक विशेश फेस्त फेब्रुवारीची 11 तारखेर लोट सायबिणीचें. आनी उपरांत 7 दिसां उपरांत थंयसर 18 तारखेर आमकां सिंजीचो बुधवार आसा. म्हणजे 40 दीस आमी वय प्राच्यच असो काळ जावन आचरचो न्हू. आनी जेजूचे पुनर्जिवंतपणाचे फेस्त ते पास्कांचे फेस्त आमी आचरता. म्हणजे आमी आमच्या जिवितांत पासिंग ओवर पातकी जिणयेक मरोन त्या पवित्रपणाच्या जिणयेक आमी मोगाच्यान प्रवेश करी जाय अशें देवाची येवजण जावन आसा. लोर्द सायबिणीचे फेस्त करता आसतना मोगाच्यान आमकां मोरी माय चड आनी चड जेजू लागीं आपोवन व्हरता. आनी जेजून सांगलां तें करूंक मोगाच्यान आमकां ती प्रेरण दिता. 1850 आनी 8 इसवेंत 1858 त्या इसवेंत मोरी माय एका फातराच्या माट्यान इन ए केव आमी ताका ग्रोट्टोय म्हणटा. थंयसर मोरी माय तिका बर्नाडेताक दिश्टी पडली. 14 वर्सांचें तरणाटें भुरगें बर्नाडेट सुबिरोस ताका मोरी माय दिश्टी पडली आनी म्हणाली हांवूच खातावीण गरबी सांबाव वा हांवूच खातावीण वा कशें सांव हांव जावन आसा. वय आनी मोरी माय त्या भुरग्या लागीं त्या बर्नाडेट सुबिरोसा लागीं सबार फावटी उलयता. आनी बर्नाडेट सगळ्यांक सांगता की मोरी माय तिजे लागीं उलयली म्हणून. आनी उपरांत बर्नाडेट भोव पवित्र भाग्यवंत जिणी जियेता. मोरी मायन तिका थंयसर लुड्स लागसार एका जाग्यार इल्लें खणूंक सांगलें. तिणें खणतस थंयसर उदक भायर सरलें. तें उदक भायर सरलेल्या जाग्यार निरंतरी उदकाची जर आसली. आतां थंयसर लुड्सा कोणी गेल्यार तुमकां कळटा थंयसर एक तळें आसा. तें अजापांचें तळें म्हणटात, असर्यांचें तळें, वेजमितांचें तळें. त्या तळ्याक कोणी बुडती जाल्यार नाती जाल्यार पिडा उण जाता. विशेश हिंव आसा त्या गांवांत जाल्यार लोक थंयसर त्या तळ्यांत बुडोवन वयर येता आसतना परती अजापां वेजमितां जातात. हांवेंच आयकलां एका भुरग्याक थंयसर व्हेल्लें हाडांचें कॅन्सर आसलें, इंग्लंडांत आसली. थंयसर आपूण व्हेलें आवयन बापायन ताच्या भावा सांगता आनी थंयसर तें भुरगें बुडोवन आयल्या उपरांत ती पिडा जायती उणें जाल्या आनी तें मरणांतलें बचाव जालां. बरें करून शिकता तें आतां भुरगें. हय मोगाच्यान थंयसर कितलेशीं अजापां आमी आयकल्यां. दोळे नातल्यांनी तांकां बुडिल्ल्या वेळार दोळ्यांची दिश्ट आयल्या. कॅन्सर पिडा गूण जाल्या, कातीची एलर्जी पयस जाल्या, मरणांतीक पिडे वरी कश्ट जालें, किडनी फेलियर जावन हार्टाची पिडा ह्या
पाठीच्या गण्याची पिडा विविध तरांच्या पिडा थंयसर गुण जाल्यात मातनी सगळ्या संवसार असो लोक थंयसर वेताकी हर एका वर्सा लगभग 6 मिलियन लोक म्हणजे मोर दॅन 60 lakhs 60 लाखा वयर लोक हर एका वर्सा लुड्साक भेट दिता आनी मोरी माई थंयसर त्या बर्नदेताक दिश्टी पडलेलाचो एक संकेत जावन बर्नदेत जायते वर्सां वाचलें आनी उपरांत ती मरण पावल्या उपरांती 6 वर्सां उपरांत तिचो फोंडूक तेका पळयतना बर्नदेत मोगाच्यान ती कुसोवनांगी ताची कूड आनी आजून ताच्या तोंडार परजळ आसा आतां 100 वर्सां वयर जालीं जाल्यार ताची कूड कुसोवंकी ना कुसडायची कसलेय दुर्नात या घाण थंयसर ना ताच्या बदला तिच्या कुडीत हांव एक परंबळ बेसरता काय आनी तिची कूड चड आनी चड सोबीत दिसता कुसान आसतना उरल्या हें एक परतें अजाप न्ही गी मोरये मायेन त्या बर्नदेता द्वारे सगळ्या मनशा कुळाक पातक रडोवंक जिणी बदलूंक आनी देवाक लागीं सरोवंक उलो दिला थंय खंयसर मोरी माय दिश्टी पडल्या मोगाच्यान पातक रडोवंक आनी जिणी बदलूंक आनी मनशांच्या गरजांनी देव पावता म्हूण दाखोवन दिवंक ती दिश्टी पडल्या आनी मोरी माई थंयसर हजर आसली आमी जाणाव जो आमच्या वांजेलांत आमी जर तर घेत दुसरो अध्याय उक्तो केलो तर पयल्या वळेरीच आमकां वाचूंक मेळटा गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 2 verse 1 थंयसर जेजूची माताय आसली थंयसर जेजूची आवय वा जेजूची माताय आसली म्हणून वांजेलिस्त जुआंव मोगाच्यान थंयसर काना नगरांतले आसर्याचे घडीताची सुरवात करता मोरी माय खंयसर आसा थंयसर मोगाच्यान कसलोय तात्वार आसा जाल्यार तो तात्वार पयस करूंक ती तिच्या पुता लागीं विनाती करता म्हणल्यार मोगाच्यान एक गुर्तू संकेत संदेश पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटा मोरी माय सगळ्या संवसारांत जायत्या जाग्यार ती दिश्टी पडल्या देखून मोरये मायेक आमी म्हणटा ती आंजांची राणी आंज बणव्यांची राणी आपोस्तलांची राणी अवंकारांची राणी कॉन्फेसरांची राणी आनी तशेंच पिडेस्त बरी भलायकी गरजेवंत असो आधार अशें आमी तिका मान करता तर ह्या दिसांनी आमी चड आनी चड मोरये मायेक म्हणटा लोर्डचो सायबीण फातिमा सायबीण मॅजिगोरीची सायबीण ग्वादलोपीची सायबीण वेलंकणी सायबीण हरिहराची सायबीण बँड्राची सायबीण फार्लाची सायबीण अशें आमी म्हणटा म्हणजे मोरी माय सगळ्या संवसारांत जायत्या जाग्यार दिश्टी पडल्या कित्याक दिश्टी पडल्या खंयसर मनीस कसलेय कश्ट संकश्ट अनुभव करनासात थंयसर ती दिश्टी पडटा तिच्या पुता जेजू लागीं ती विनाती करता आनी आमकां ती म्हणटा तो सांगता तें तुमी करा कशें काना नगरी थंयसर दाखरोस उणें पडलेल्या वेळार मोरी माय तें पळयता आनी थंयसर आसलेल्या सेवकांक ती म्हणटा वसा तो कितें सांगता तें तुमी करा अशें त्या सेवकांनी जेजू लागीं वस अशें करता ते नाजाल्यार सेवक जेजू लागीं वयचे न्ही आनी तांच्या जिवितांत एक व्हरतें अजाप अनुभव करते न्ही ते जेजू लागीं गेले देखून जेजूचें उतर आयकूंक शकतात आनी जेजू तांकां म्हणटा थंयसर आसले ते फातरांचे मांडे कांट पर्यंत भरात म्हणजे त्या फातरांच्या मांड्यांत उदक नातलें न्ही जावन जो देवांच्या दोस्तोरे प्रमाणे रिवाजी प्रमाणे हरी एकल्यांनी हात पाय धुवंक थंयसर शुद्ध हाताचे मांडे बरन उदक आसचें आसलें थंयसर उदक ना तर शुद्ध जावंक जायना म्हणजे अशुद्ध मनशांनी शुद्ध जाल्ल्या वेळार अजापां विजमितां जातात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी मोगाच्यान पातक रडोवन जिणी बदलिल्ल्या वेळार आतां खरेंच म्हजे दीस येतात मोगाच्यान देव आमकां पातक रडोवन जिणी बदलूंक उलो दिता एक बरें कुमसार जावंक उलो दिता हांगासर एकल्या भावाक 12 वर्सां तावन काम येनातलें आनी काजाराची पांय उतरली सैरीकी जावना पयलें एकलो मोगार पडलो पूण अशें त्या मोगार पडलेल्यान ताका सोडलें आनी अशें सोलवणी निरासपण देदेसपरपण आनी ती हांगासर आयिल्ली फादर आमकां ह्या तरणाट्याक आमच्या पुताक आवय बापूय कुटुंबाचेर रडोन म्हणटा ताका एक बरें कामी जायची बरी सैरीकी जायची ताच्या जिवितांत निरासपण आसा सगळें पयस आसा हांवें जायते वेळ तांचे खातीर मागलें आनी उपरांत हांवें सांगलें तुमी कुटुंबाची सगळीं बरें एक कुमसार जाया म्हाका न्हू आनी विचारलें हांवें कुमसार जाल्यात की कुमसार जावंकूच ना त्या कुटुंबांत 5 वर्सां जाल्यां आवय कुमसार जावना बापूय कुमसार जावना भयण कुमसार जावना हो तरी कुमसार जावंकूच ना आनी थोडे पडी मोगाच्यान आमी अजापां वेजमेतां अशें येता पयलें कुमसार जायसी मोरी माय पातक रडोन जिणी बदलूंक उलो दिता आनी थंयसर ती सगळीं कुमसार जावन मोगाच्यान हांगासर तावन गेल्या उपरांत ताच्या जिवितांत कितली बदलावण आयली हर एका शनिवारा दैवी केलो रैत्र मंदिराक तांणी रैतर येवंक सुरवात केली आनी घरांत पयत पुस्तक वाचून सुरवात केलो तेन्ना पर्यंत मोगाच्यान कोणतासो तेर्स करिनातली आनी आतां तांणी कोणतासो तेर्स करून सुरू केलो 1 आनी 2 न्ही दिसाक 20 कण तेर्स आमी
आनी तूं 5 कण तेस करून जाता एका कोंतान. म्हणजे एक संतोशाचो मिस्तेर, उजवाडाचें मिस्तेर, दुखीचें मिस्तेर आनी आनंदाचें मिस्तेर. आनी हर एका मिस्तेरान 5-5 मिस्तेर आसात. म्हणजे 5 आनी 4 मिस्तेर म्हणजे 20 कण. 20 कण तेर सदांय तांणी सांगून सुरू केलो. आनी सदांय दैवीक असो तेर्स 2 फावटी सांगून सुरू केलो. कितली बदलावण आयली घरांत, शांती, समाधान. आनी उपरांत तेच म्हणटात, फादर आमच्या पुताक एक बरी सैरीक नातली आमच्या बऱ्या पडलें. बऱ्याकच पडलें. कित्याक तो गोपीत तो सोरोय पियेतालो, सिगरेटी वाडटालो आनी जायती इश्टागात करन काजो जावंक प्रयत्न करतालो. ती खंयची ताका बरी इश्टागात जायनातली. वायट सालीच्या चलयांचो इश्टागात केल्ल्यान तो सांपडलो. आतां ताची मतूस वाडल्या, ताणें सिगरेट सोडल्या, सोरो सोडला आनी आतां बरी जिणी जिवन आसा. म्हाका 6 म्हयने जाले जाल्यार बरी सैरीक जाली ताका. आनी ताका बरें कामय मेळ्ळें, कामाच्या जाग्यार बरें प्रमोशनय मेळ्ळें. सांगात आस आतां काजर जावन संतोशान आसा हांगासर देवाक अर्घ होकलाप दिवंक आयला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका मरी माय दिश्टी पडटा. आनी केदाळय म्हाका वय एक विशेश दैवीक अनुभव दिवचे मरी मायची दर्शन जावन आसा. तें तिणें दिल्लें दर्शन ग्वादलुपेन 1531 जुवान डायगोक दिल्लें दर्शन. आनी जुवान दिल्लें तें दर्शन तिणें डिसेंबराच्या 9, 10, 11 तारीख 3 दीस मरी मायन ग्वादलुपे म्हणल्या लागीं मॅक्सिकोन 1531 एक भोव दुर्बळ्या व्यक्तीक कृषिकाक तिणें दर्शन दिल्लें जावन आसा. हो जुवांव दयगो भोव एक दुर्बळो व्यक्ती. पूण ताचे थोड्याच वर्सां पयलें लगभग 10 वर्सां पयलें युरोपाचे मिशनरी यासाक थंयसर मॅक्सिको गेल्ले. थंयच्या लोकांक सुवार्थेचो उजवाड तांणी दिलो. पातकाचो काळोख आनी नास्तीकपणाचो अंधकार देवाच्या उतरांच्या उजवाडा मुखार नपयस जाता. देखून एसव्हीडीचे सभेचे मिशनरी एसव्हीडी मिशनरी सोचिएतास वबी दिविनी दैवीक शब्दाचे मिशनरी सगळ्या संवसारार सुवार्थ प्रकट करता, पवित्र पुस्तक प्रकट करता. आनी ह्या युरोपाचे मिशनरी वचून थंयसर मॅक्सिकोन सुवार्थ प्रकट करतना जुवान दियोगो ह्या डायगो म्हणयत तो आनी ताचें कुटुंब सगळें क्रिस्तांव जालें. पूण हो विशेश तरान भक्तिवंत देखून सदांय मिसाव येतालो. ताचें घर इगर्जेंतल्यान भोव पयस आसलें. वाटेर गुडे दोंगर सोडोन देंवन खणयेक न्हंयो तळी उतरोन ताणें वचचें पडटलें. जाल्यारय तो वेतालो. आनी अशें वेता आसतना डिसेंबराच्या 9 तारीखेर मोरी माय ताका एका गुड्यार दिश्टी पडली. आनी मोरी माय तिका म्हणाली, हांवकार मोरी आनी ह्या जाग्यार तुवें एक इगर्ज बांदिची आनी तेन्ना हेनेच्या लोकांक मिसाक येवंक सलीस जातलें. ताका भारी संतोश जालो. जायत मागीर हांव वचून पाद्रापा सांगता म्हणून तो गेलो. विकारां सांगलें. विकार म्हणालो, हांव बिस्पुनी म्हाका तरी इगर्ज बांदचे अधिकार ना. तुवें वचून बिस्पा लागीं सांगाचें. आनी दुसऱ्या दिसा तो बिस्पा लागीं गेलो. बिस्पा लागीं वचून बिस्पा मेळोंक तितलें सुलाभ ना. जायते राखून रावचें पडलें. हो व्हडलेसो मनीस बिस्पाक कशें राखून रावचें म्हणून ताका कोत्तना बिस्पा मेळचें कशें म्हण कोत्तना 11 बीस मेळ्ळो. बिस्पा लागीं ताणें सांगलें, म्हाका एका गुड्यार मरी माय दिश्टी पडली आनी ती म्हणटा थंयसर एक इगर्ज बांदिची. बिस्पा हांसलो. त्या गुड्यार कांयच घरां नात. तो एक खाली जागो, थंय उदक आसा की ना गोतना. आनी तूं म्हणटा इगर्ज बांदिचें म्हणून. आनी मोरी माय दिश्टी पडल्या म्हणून. मोरी माय दिश्टी पडल्या तुका दिश्टी पडटा, म्हाका कित्याक दिश्टी पडना ती. तर मोरी माय तुका दिश्टी पडल्या तर आनी एक फावटी तिका सांग कसलो तरी एक संकेत, एक गुर्तू, एक साक्ष ती दिश्टी पडलेल्याक दिवंक सांग आनी ती हांडये म्हाका दाखय. तेन्ना हांव पाती येता आनी जाल्यार हांव उपरांत थंयसर इगर्ज बांदता. आतां दुसऱ्या दिसा जुवांव डायगोचो बाप्पू एकलो विशेश मरणांतीक पिडेन कश्टातलो, म्हळ्यार मरणाच्या तडीर आसलो. देखून तो चिंता हांव त्या बापल्याक पळोवंक येता. आनी आतां तेणें गेल्यार मोरी माय म्हाका पुस्तून दिश्टी पडोन म्हणटाली इगर्ज बांदिचें म्हणून. पूण थंयसर इगर्ज बांदी जाल्यार बिस्पांक हांवें कितें तरी गुर्तू दिवचें, संकेत दिवचें. हांवें कसो दिवचो. देखून तो गुडो सुकोवन दुसऱ्या गुड्या वयल्यान बापल्याच्या घरा वचोंक भायर तितल्यार त्या गुड्यार मोरी माय ताका दिश्टी पडली आनी म्हणाली, जुवान डायगो कसो आसाय तूं? बिस्पाक म्हणून आयलो की म्हणटा आसतना तो इल्लो कावजेलो आनी म्हणालो, माये तुका कळीत आसा म्हजो बापलो पिडेंत आसा, मरच्या स्थितीर आसा. हांव वचून ताका मरच्या पयलें मेळोन येता. तितल्यार मोरये मायन सांगली उतरांत म्हळ्यार मोगाचें ती सगळ्या संवसार नांवाड दीक जाल्यान आनी ती उतरां ती जायती अजापां आनी विजमेतां जाल्यान ती उतरां अशीं आसात. मोरी माय जुवान डायगो म्हणाली, हांव तुजी आवय तुज्या सांगात आसा न्ही गी, हांव तुजी आवय तुज्या सांगात आसा न्ही गी.
आनी उपरांत ती म्हणाली तुजो बापलो ह्याच घडये बरो जालो पातये तूं. आनी उपरांत जुवान डायगोक खबर मेळ्ळी ज्या घडये मोरयेमायन ताका सांगलें त्याच घडये तो मरणांतीक पिड्यांतलो बरो जालो आनी संपूर्ण बऱ्या भलायकेंत तो जियोंक लागलो. हे आशिल्ल्यान मोरयेमायन म्हळें तूं आतां बेसपा लागीं वच म्हणटाना तो म्हणालो बेसपान म्हाका एक गुर्तू ह्या संकेत विचारला एक साक्ष विचारल्या. बरी माय म्हणाली पळय तुज्या भोंवतणी आनी तितल्यार अजाप जालें थंयसर गुड्यो वता वरवीं आनी त्या गांवांत जायती भुंयकांपणी जाल्ली त्या दिसांनी सगळो खाली जाल्लो वतान सुकोन गेल्लो कांयच झाडां फुलां फळां कांयच नासलीं पूण त्या जाग्यार एकाच परा सगळ्यांनीतल्यांनी पांचवी झाडां आनी सोबीत सोबीत त्या गांवांत नातल्या तसलीं सोबीत फुलां ताका दिसलीं आनी परमळीक फुलां. आनी मरी माय म्हणाली ती सगळीं फुलां तुज्या शेल्यांत घे गोटलाय कर आनी व्हरून बिस्पां दाखय हे जातालो संकेत. आनी तक्षण तो कितें जुवान डायगो ती सगळीं फुलां आपल्या शेल्यांत घालता आनी शेलो गुटलावन धरून बेसपा लागीं वेता. बेस्प ताका पळोवन हांसता आनी म्हणटा मरी माय परतून तुका दिश्टी पडली की तिणें कितें तरी संकेत तुका दिला गी कितें साक्ष दिला गी म्हणटा आसतना तो आपणाचो शेलो उक्ते करता. आनी शेलो पळयतस बेस्प सगळोच वीज जाता मातनी अजा पावता तक्षण दिंब हेर पडटा. तो कित्या दिंब हेर पडलो म्हणून जुवांव डायगो अजा पावता आसतना बेस्पस जुवांव डायगोक म्हणटा तुजो शेलो पळय. तो शेलो पळयत आसतना तातूंत हालीं फुलां सगळीं सकलां पडलीं ती सोबीत सुंदर फुलां परमळीक ताच्या चड त्या फुलां आसलेल्या जाग्यार मोरयेमायेचें भोव अपरभयाचें भितर आसलें. त्या हळ्ळेच्या कृशिकान तें सोडयल्या बरींच ना तसल्या कले ताका ब्रश या तसले कसलोय ताका पेंट या काले म्हणटा कलर ताका मेळोंक साध्य तितलें अपरभयाचें भितर. आनी तें पळोवन बेसायब दिंबी हेर पडोवन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक लागलो. आनी ताचे उपरांत जुवान डायगोन दाखयल्या त्या जाग्यार वचून पयलें ताणें एक ल्हानशें कॉपेल बांदलें आनी तोच थंयसर बिस्पस थंयसर मागण्याक गेलो. आनी उपरांत जायतो लोक येवंक लागलो थंयसर अजापां विजमितां जालीं. आनी आतां लगभग 400 वर्सां जावंक आयिल्लीं मोगाचें न्हू जाल्यारय ताचो पोरणो शेलो हळ्ळेच्या कृशिका कडेन कसलो एक शेलो आसता तूं आलो तो आजून मोगाचें न्हू पिंजोंक ना मातनी तातूंत तें मरियमेचें पिंतूर आजून जीव तशें आसा. जायत्या सायंटिस्टांनी विज्ञानी ताजें परिक्षा करून पळयलें आनी म्हणा हें वस्तू पिंजाना जाल्यार एक वर्तें अजाप खंयचेंय एक वस्तू 50 वर्सां तावन 1 वर्सा भितर कुंभ जाता. हें वस्तू 400 वर्सां तावन कुंभ जावना. हाच्या बदला थंयसर वर्तें अजापां विजमितां जातात. हर एका वर्सा लगभग 20 मिलियन लोक थंयसर आसतात. 20 मिलियन कॅन यू इमॅजीन म्हणजे 2 करोड लोक हर एका वर्सा थंयसर भेट दिता. मेक्सिकोंत आसता त्या ग्वादलुपे म्हणल्या जाग्यार मोरी माय मोगाचें दिश्टी पडटा. कित्याक थंयसर मेक्सिकोन वयर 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 भुंयकांपणी येवन आसले त्या दिसांनी 3 भुंयकांपणी आयलो जायतो लोक मेलो. थंयसर लोक म्हणटालो खंय आनी आतां 4थी भुंयकांपणी जातली आनीक जायतो लोक मरतलो. थंयसर लोक पितीसपणां आदारतलो. आमच्या गांवांत पळय कसली पितीसपणां बुताची पुजा मेल्ल्यांची पुजा बलमी सारचें हें सगळें करतात. त्या गांवांत लोक अहंकारी चलयांक तांच्या त्या बॉम्ब्यांक त्या मुर्त्यांक त्या इमाज्यांक ते बली दिताले. आनी मरी मायेन दाखोवन दिलें ती जावन आसा अहंकार मरी. आमच्या सोडणे खातीर ती कुर्सा म्हळी उबे रावल्या तिच्या एकल्याच पुताक त्या कुर्सार तिणें बली जावन भेटयला. जेजूचे आमोलेक रगत तिणें तिच्या दोळ्या मुखार वय भोडचें तिणें पळयलां. तरी ती निराश जायनासतना देसभर जायनासतना सुमिया जेजूच्या मरणा उपरांत वयल्या माळयेर रावन पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खातीर पेंतकॉस्ता खातीर ती राखून रावल्या. तिच्या जिवाच्या बलिदानांतय मोरी माय साहस सोडवणदार जाल्या. देखून आमच्या जिवितांत कसलेय गरज येताना मोगाचें न्हू मोरी मायेक आपोवंक आमी फाटीं सरचें नाका. सदांय कोणतासो तेस करूंक तुमकां साध्य जाता जाल्यार 20 खण तेस करूंक. जर तर कोणें कोणतासो तेस सोडला मोगाचें न्हू ती देवातान पयस सरल्यान देखून जायत्या तरांच्या कश्टा संकश्टा वळख जाल्या. आतांच्या तरणाटीं बरें करून शिकतात पूण जिवितांत संतोश ना. वय काम सोदतात तांकां काम जायना आनी बरें बरें काम मेळटा पयशे जाल्यारय नाका जाल्ल्या खोटेपणाक वायट सवयांक आनी नाका जाल्ल्या संगतींक जायतना तरणाटी जाल्यार अंध काजर जावंक आयकनात काजर जावचे फाटीं घालां. जायते सैरीक नाका म्हण सोडल्यात आनी उपरांत सैरीक जायनात. आनी सैरीक जाल्यारय काजर जिवितांत सांगातानांत वेगळ्या सारचे वाटेन आसात. आनी भुरगें जाय म्हणटा तांकां भुरगें जायना. भुरगीं जल्मत आसतना मोगाचें जायते जाणांचे वय भुरगीं पिडेस्त भुरगीं त्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करून जायनासतना आवय बापूय निराश जाल्यान असल्या परिस्थितींत मोगाचें न्हू मोरये माय असो सांगात आमी सद्या ती म्हाका तुका जुवान डायगोक सांगलींच उतरां सांगता. हांव तुजी आवय तुज्या सांगाता आसा न्ही वय सर्गींचे बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्त थंय आमकां मोरये मायक आमची आवय करून दिल्या. त्या आवयच्या बोपयत काळजाक लागीं सरोंक आमकां तूं कृपा दी. मरयेच्या कथावेण काळजा मारिपात समिया जेजूच्या भोव पवित्र काळजा लागीं सरोन सर्गेंचे बापा तुका मानवाचें जिवीत जियोंक आमकां तूं फावो कर. वय आमच्या जिवितांत तुका आमी आपयता. जेजू
म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीनच तूं ये म्हाका तुज्या गोपांत लिपय मोगान तुज्या पटलून तूं धर. आमच्या दैवी गायनांत कांतार नंबर E36 पेज नंबर 128 पान नंबर 128 128. मोजा जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन मोजा वेगीस तूं ये म्हाका तुज्या गोपांत लिपय मोगान तुज्या पोटलून तूं धर. मोजा जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या जिणयेन म्हज्या बेगीनच तूं ये वेगीस तूं ये म्हाका तुज्या गोपांत लिपय मोगान तुज्या पोटलून तूं धर. आपय मरियमायेक तुज्या जिवितांत आपय देवाक तुज्या जिवितांत पिडे शिडेंत कस्तो नासाय तर अनवरान समस्यांत कसल्या तत्वरा सांपडलाय तर आपय देवाक सर्वेस्पर देव त्या सांता भक्तां दी मरियमाये ती सर तुज्या गरजांनी पावतलो फावडतान तूं पातये. कष्टां दुखां पिडे शिडे वायटाक संपडो वळवळता रितेंची ने तुझे विने तूस मुझे दायज सर्गी देने मुझा जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन मुझा वेगीस तूं ये म्हाका तुज्या गोपांत लिपय मोगान तुज्या पोटलून तूं धर. तुज्या जिणयेन कसलीय कंत बेजारां असल्या सोम्याक सांग तो तुजो मोग करता आनी कोणाय लागीं सांगून कांयच फायदो ना. तो तुका निवारूंक शकता तांबड्या दर्यांतल्यान तुका उतराशें करूंक शकता उज्यांतल्यान उतारल्यार उजो तुका हुलपावंक शकचो ना. कश्टा दुखांच्या न्हंयतल्यान गूण दर्यांतल्यान तूं पाशार जाल्यार तो दर्यो तो न्हंयो तुका बुडोवंक शकचे ना. देखून सम्या लागीं ये शाश्वत शांती सर्गीचें समाधान देव तुका दिता. जिणयेंत आसा कंत बेजारा ना समाधान तुझे शिवा दुका मुझी पुसून तुका मुझे संगी सदांच तुरा मुझा जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन मुझा वेगीस तूं ये म्हाका तुज्या गोपांत लिपय मोगान तुज्या
पोटलुंतुंदे जेजूक पटलून धर तुझ्या काळजात, दोळे दांबानी अनुभव कर. जेजूक पटलून धर तुझ्या काळजात. जसे सांत आंतोनी जेजू बाळका रावून धरले, पटलून धरले, ताच्या खांद्यार ताणें खेळयलें, ताच्या उस्क्यार खेळयलें, ताच्या बावड्यार खेळयलें. जेजूक तुझ्या काळजान स्वागत कर. आनी जेजू थंय येता बरी भलायकी, माथ्यातान पांयां पर्यंत तुका संपूर्ण बरी भलायकी दिता. इवन इफ यू हॅव गॉट बोन कॅन्सर ऑर ब्लड कॅन्सर ऑर लंग कॅन्सर, तुका गुण करनासा. जेसिंता तुका गुण करनासा, बरें करनासा. तेरेसा तुझ्या जिवितान देव आशीर्वाद घालून आसा. जॉन, जुवान, वेल्फी, देव तुका नांवान आपण आसा. जेकब, मायकल, मिंगेल, आल्बर्ट, आल्फ्रेड, आयवन, देव तुका नांवान आपण आसा. डेवियन, प्रज्वल, प्रज्योत, देव तुका नांवान आपण आसा. डेलिशा, डेल्विन, एमिलिया, प्रीतिका, देव आपण आसा. तुका नांवान आपण आसा. जास्मीन, जास्मीन, झीन, विल्मा, सुशांत, राम. तू एक अक्रिस्तांव जावन जल्मलाय पूण जेजूक वळखताय. जेजू तुज्यार आशीर्वाद घालून आसा. रोनाल्ड, मॅक्सिम, अनिल, जॉर्ज, सिप्रियन, मेल्विन, काश्मीर, पॉल, जोस्विन, जोसी, मर्विन, मेल्विन, युवान. तुका हर एकल्यान देव नांवान आपण आसा. जेजू तुका गुण करनासा, बरें करनासा. एक कितें मागोन आसाय तूं, देव तुका फाव करनासा. एक बरी सैरीक वय जिवीत असो सांगाती आसोन आसा. आशोन आसाय तुका 30 आनी 1 वर्स जालें. आवय बापूय तुका दूर जाता सैरीक फाटीं घाले म्हूण. पूण रडा नाका, रडा नाका म्हज्या दुवे म्हणून देव तुका बुजयता. रडा नाका म्हज्या दुवे. चिंतेनांतल्या बरी तुज्या जिवितांत हांव आशीर्वाद घालता. सोफिया, डू नॉट वरी, यू विल हॅव अ व्हेरी गुड लायफ पार्टनर इन युअर लायफ. व्हेरी गुड लायफ पार्टनर. येस, यू विल बी ब्लेस्ड. सूरज, देवाचे आशीर्वाद बेसांव तुजेर आसा. रीटा, रीटा, देवाचे आशीर्वाद बेसांव तुजेर भरोन वमतोच्या मापान आसा जाता. वय बॉनी, बर्नी, हालेलुया, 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 हालेलुया. केदा व्हडलें वारें वादळ तुज्या जिवितांत आयला रे. निराश जायनाका, देदस्पर जायनाका. त्या वाऱ्या वादळांत देव येता, तुज्या जिवितांत हजर जाता आनी वारें वादळ सगळें शांत समाधान करता. वारें वादळ जिणयेन म्हज्या आयल्या वेळा हांव भियेता. तुजे बागा जियेव नाका. आसरो म्हजो वेंगता तुका. म्हज्या जेजू, म्हज्या जेजू, मोगाळ जेजू, मोगाळ जेजू, जिणयेन म्हज्या, जिणयेन म्हज्या बेगीच तूं ये, बेगीच तूं ये. म्हाका तुज्या, म्हाका तुज्या गोपांत लिपय, गोपांतली पळय. मोगान तुज्या, मोगान तुज्या पोटलून तूं धर. पोटलून तूं धर. दोनी हात वयर करून जेजूक आपय. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस फॉर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप तुमचे वयर आसो, तुमचेर आशीर्वाद घालूं. तुमच्या मुखल्यान आसो तुमकां वाड दाखोव. तुमच्या फाटल्यान आसो तुमची जतन घेवं. तुमच्या भोंवतणी आसो आनी तुमचें संरक्षण करूं. अशें सर पदवेदार देव बाप आसो, पुत आसो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो. आमेन.